आसा सध्या तळेम दुर्गाबाट हांगा सकाळी फुडें आज एका ल्हान भुरग्याचो जीव गेलो. रिजन कितें तर स्ट्रे डॉग्स जे भटकी कुत्री आसा एक मात 4-5 कुत्र्यांनी ताका फाडून खाले आनी ते सध्या ताची बॉडी आयडीन आसा. प्रश्न हो पडटा की सरकारां ही इलेक्शनां हे सगळें कोणा खातीर? तर आमच्या सामान्य मनशाचें जीवन आमी जगता, लोक लग्न जाता, तांकां भुरगीं जाता आनी भुरगीं जर कुत्र्याच्या तोंडात दिवची पडलीं जाल्यार ह्या सरकाराचो फायदो आमकां कितें? जर हे सरकार आमकां वाचोवपाक शकना, फाटले गवेरेडे एका मनशाक बायलेक उडयली, आज हे ल्हान भुरग्याक उडयलो, आज म्हाका फाल्यां तुका, आज ह्या वाड्यार सगळे भुरगे आतां ह्या कुत्र्यांक चटक लागिल्ली आसा मनशाच्या रक्ताची, तेन्ना आनिकूय परत हांगा बळी वचपाची शक्यता आसा. सरकारान काम करपाचें एकूच जाता. मनेका गांधी कडेन मागता हांव, जिका ती सामकी श्वान प्रेमी म्हणटा, तिचे कडेन एक तरी कुत्री तुवें गोंयच्यान व्हरची आनी तुज्या वाड्यार तुवें खंय तरी व्हडलो हें करचो. कारण आमकां हें जीवन देवान दिलां, हें जगपाक दिलां, ना कुत्र्याच्या हातान ना ह्या गवेरेड्या हातान मरपाचें आमकां इच्छा ना. आनी एकूच मागणी आसा आमचे जे निवडून आयले तेंचे कडेन की मात तरी माणुसकी दाखयात आनी हांगा लोकां खातीर जगपाचें मात तरी करात. कारण हें भयांकरूच आसा. एक भटकी कुत्री ल्हान ल्हान भुरग्यांक ओडून व्हरता, तांचो जीव घेता आनी खुबशे श्वानप्रेमी पळयता हांव की रस्त्यार तांकां शीत घालता, कोण बिस्किटी घालता आनी खास करून म्युनिसिपालिटीची गाडी हांवें पळयल्या की तांकां जे शिजय नाशिल्लें चिकन आसा तें रस्त्यार घालता. तेन्ना हांकां जेन्ना एकदां ओड लागता चिकनाची, म्हणजे मांसाची, रक्ताची, ताज्या रक्ताची, तेन्ना हे कुत्रे मनशा फाटल्यान लागता. तेन्ना म्हजे बरोबर आसा हे सगळे आज तळ्यांतले सगळे भुरगे आसा, हांचे ल्हान ल्हान फॅमिली आसा, हांकां ल्हान ल्हान भुरगीं आसा आनी सगळे आज दस्तावले आसा की फाल्यां कितें जातलें. आज एका भुरग्याचो जीव गेला, फाल्यां कितें? तर सरकारान आमकां गॅरंटी दिवपाक जाय. आनी सरकारान ही कुत्री जी हांगा भटकी कुत्री आहा तितले कुत्र्यांक व्हरून खंय तरी तुमी तांकां हें वाडत हें बांदात. असो गोरवांक लागून तुमी कोणवाडे बांदल्या तशें आज कुत्र्यांक लागून बांदपाची गरज आसा. नाजाल्यार ही कुत्री आमच्या ह्या ल्हान ल्हान भुरग्यांचो जीव घेत रावतली आनी हो खेळ चालूच उरतलो. आमी 2 दीस येतले, हांगा राजकारणी येतले, भाशणां ठोकतले, वतले घरा, पण फाल्यां आमकां ह्या मरणाक तोंड आमकां दिवपा जाय. ह्या तुमचे भशेन आमकां सेक्युरिटी ना, हाय क्लास, झेड क्लास, वाय क्लास, आमचे कडेन सेक्युरिटी कोणा कडेच ना. ती दिल्या तुमकांच देवान, झेड सेक्युरिटी म्हणटा ती. तेन्ना मागणी आसा सरकारा कडेन, बाब प्रमोद सावंत तुजी एकूच आहा, भिवपाची गरज ना म्हणटा तूं, पण आज आमकां भिवपाची गरज आसा लोकांक. कारण हांगा लोकांच्या भुरग्यांचे जीव वता. तुका तुजें फक्त एकूच हें आसा, भिवपाची गरज ना हो डायलॉग आसा. तेन्ना आमकां भिवपाची गरज आज फाल्यां सदांच आसतली. जर हे कुत्रे भटके कुत्र्यांनी जर तुमी कांयच बंदोबस्त करिना जाल्यार म्हाका दिसता आमकां लोकांक कायदो हातांत तरी घेवचो पडटलो. तर जर तुमकां दिसता की लोकांनी कायदो हातांत घेवचो न्ही जाल्यार तुमी तरी हाचो बंदोबस्त करचो अशी म्हजी मागणी आसा. दीस इज विराज सप्रे, द वॉयस ऑफ फोंडा.